एसटी रिजर्वेशन बिल लोकसभेन पास जाल्ल्या तुमचे व्ह्यूज कितें आहा हाजेर? No, first of all, I'm very much thankful to the central government, union government, and my state government for at least लोकसभेन ते पास जावन आज राज्यसभेन वचपाच्या मार्गाचेर आसा. हांव परत एकदां अपील करतलो केंद्र सरकार आणि आमचे गोंय इवन द विरोधकांक सुद्दां की राज्यसभेन सुद्दां ते तितलेच भशेन पास जावन ताजी इफेक्टीव इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय. पर्सनली आय फील कशें आसा, आज जाता फाल्यां जाता परत जाता, गेली 23 वर्सां जाल्यार आमी हें पळयता. एकूच गोश्ट आज एक गोश्ट रिस्पॉन्सिबल पर्सन म्हणून एक सांगता की 2027 तेजो रिजल्ट मेळप त्या खातीर बिल पास जाले नंतर फास्ट प्रोसिजर जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच स्टेट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट ह्या दोनूय बाकीचे इलेक्शन कमिशन आसा, डिलिमिटेशन कमिशन आसा, खूब आहा. बट तें फास्ट ट्रॅकाचेर गेलें जाल्यारच तें 2027 आमकां बरो तरेचो गूड न्यूज मेळपाक शकता. आय होप that our both the government will take this initiative and at least justice delayed, justice denied जो फ्रेज या ती आज ना फाल्यां केन्ना तरी ताजो लाभ मेळटलो अशें आमी गृहीत धरतलो. आनी परत एकदां हांव गोंयचें सरकार आनी केंद्र सरकाराचें आदरणीय पंतप्रधान, तेच बरोबर ट्रायबल मिनिस्टर फॉर लॉ अँड जस्टीस, तेच बरोबर आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत कन्सिस्टंटली तो फॉलोअप करतालो, आमी फॉलोअप करताले आनी इथपर्यंत पाविल्ले आसा. तो पर्यंत देव बरें. तर जशें तुमी सांगला प्रोसेस जावपा जाय तितून सेन्ससय जावपा जाय. सो पॉसिबल हा जातलें म्हणून 2027 पयलीं? सी एनीथींग कॅन बी पॉसिबल. म्हज्या डिक्शनरीन इम्पॉसिबल हो शब्द ना. पण ते पॉसिबल करून घेवपा खातीर गव्हर्मेंट अँड द ऑफिसर्स, ब्युरोक्रेट्स हॅज टू वर्क टायरलेसली, restlessly, without bringing any kind of ego in between, just to give the justice to the tribal people of Goa who was just waiting since last 23 years. आणि हे जर जालें तर म्हाका दिसता 2027 हे जे आज लोकसभेन जे बिल हाडिल्लें आसा तेजें फळ निश्चित मेळटलें. तर लोकसभान बिल पास जाला म्हणून तुमी हॅप्पी आहा सर? डेफिनेटली हॅप्पी आसात न्ही रे. हांव म्हणटा जरी लेट उशीर सुद्दां जर जालो जाल्यार हॅप्पी आसपाकूच जाय. एवरीबडी हॅज टू बी व्हेरी हॅप्पी. निदान हांगा तरी तें पाविल्लें आसा तेजे खातीर आमी हॅप्पी रावपाक जाय. गेली 23 वर्सां कांयच नाशिल्लें. 2003 पासून आज पर्यंत 22 वर्सां जालीं, कांयच नाशिल्लें. निदान हांगा तरी पाविल्लें आसात. फॉर दॅट वी हॅव लॉस्ट द 2 ट्रायबल युथ्स. फॉर दॅट many has faced a lot of hardships during the agitations. आणि हे सगळें कितें करून मेळिल्लें आसा? हें सगळें एजिटेशन करून मेळिल्लें आसा. हें सगळें संघर्श करून मेळिल्लें आसा. ट्रायबल लोकांची युनिटीच्या माध्यमांतल्यान मेळिल्लें आसा. आनी ही युनिटी तशीच मुखार उरपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजो एक उलो आसा. सर आनीक गोश्टी करच्यो पडटल्यो कारण राज्यसभेनूय पास जावपाक जाय तशेंच हांवें म्हणलां म्हाका सेन्ससूय जावपाक जाय. डेफिनेटली आय हॅव ऑलरेडी मेन्शन ऑल दीस क्वेश्चन्स. सेन्सस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सेन्सस सुद्दां जर जायना जाल्यार देर आर वेज. ओके. ओल्ड सेन्सस घेवन 2011चो सेन्सस घेवन गव्हर्मेंट किंवा ब्युरोक्रेट्स किंवा लिगॅलिटी पळोवन ती इफेक्टीव इम्प्लिमेंटेशन करपा खातीर ताका सेन्ससाची कांय गरज ना. ओन्ली वॉट इज रिक्वायर्ड इज दॅट बील. आनी हें बील आमी ह्या लोकांक किंवा जो गेली 22 वर्सां डिमांड जो आसा तो आमी 2027 दितलेच दितले. ही ईर्ष्या जाय, ही विश जाय. हें जर जालें जाल्यार आतां एवरी पॉलिटिशियन जो आसा ताका जायत. थोडे काही गोश्टी आसात ताका एखादें नाका जावपाक शकतलें. होय विशय आहा. पूण म्हणून हांव म्हणलां की इगो जो आसा तो सायडीन दवरून हें इफेक्टीवपणान खरें म्हणल्यार हें लास्ट वर्स जर आयिल्लें आशिल्लें जाल्यार कसलोच कांय टेन्शन नाशिल्लें. बरोबर. 1 वर्स डिले जावन हें बील आज लोकसभेन आयलां, राज्यसभेन अजून जावपाचें आसा. तो काही गोश्टी मुखार नंतरूच
ताजी 2027 ताजी कितें आसतलें तें आमी उलोवपाक शकता सो वील रायट आसत जाल्यार 2027 येतले. डेफिनेट. थँक्यू सर.